2 दिसाचो कुकिंग वर्कशॉप विश्वनाथ अपूर दळवी हांच्या वटेन घडवून हाडलो। या कार्यक्रमाचो हेतू बायलांक स्वताच्या पायार उबे रावपाक आणि आपलो व्यवसाय सुरू करपाक प्रोत्साहित केले। बायलांचे कौशल्य आणि कल्पना दुसऱ्या मेरेन पावोवपाचे काम ह्या कार्यक्रमात जातले तशें विश्वनाथ अपूर दळवी हांणी सांगले की ते बायलांचे सशक्तीकरण सदांच फुडें दवरता आणि अशें दवरतले तांणी म्हणले। रजिस्ट्रेशन करू ना जाल्यार प्लीज रजिस्टर करून घेया आपलें नांव आनी आमी वर्कशॉपाक आतां सुरवात करया। थँक्यू। जशें मॅडमीन सांगलें संजना मॅडमीन कितें आपूण आपली एक कला आसा, आपली हॉबी आसा, आपणें सुरू केल्ली जेवण करपाक आनी मागीर आपले तो बिझनेस म्हणून सुरू केलो। आयज तो इतल्या स्तरार पावला की तिका टायमूच मेळना आनी ती लोकांक तिणें एम्प्लॉयमेंट दिल्लें आसा। अशी तरेचे आमी हे वुमन एम्पावरमेंट म्हणजे बायलांक सेल्फ सस्टेन करपा खातीर अशे तरेचे आमी प्रोग्राम दवरता। आयज म्हाका सांगूंक दिसता की
संजना भाभी जेन्ना कितें बरें करता, रांदून कर मटन म्हणटा, चिकन म्हणटा, बरें करता तेन्ना म्हाकाय आपयता. दिपाली हसले की ताकाय म्हाका दिसता केन्ना तरी तिणें दिलें आसतलें की तिचें एक जेवण करपाची स्कील, म्हणजे आमी पळयता की जेवण कशें अशें, कशें रुचीक अशें, आनी आमी जेन्ना ती फोन करून मुद्दम आपयता तेन्ना वता. म्हळ्यार अशे तरेचे बायलां खातीर कितें तरी करपा खातीर आयज हांवें तिका आतां दोनांक फोन करून सांगलें वडेजान असो प्रोग्राम आसा, ती मुद्दम आयली. तर तिकाय तुमकां एक सांगून दिसता आमकां एक आमी हे अशे तरेचे प्रोग्राम कित्याक करतात जाणे करून तुमी वुमन जी घरान बायलां आसा, भुरगीं आसा, तांकां एक खंय तरी बिजनेस करचो, म्हणजे ताणें आपले पांयार उबे रावचो आनी आपूण आपलो धंदो इतलो वाडोवचो की आपणें लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिवचें. त्या खातीर आमी अशे तरेचे प्रोग्राम करता. आयज आमच्या प्रोग्रेसीव फोंडा हे NGO मार्फत आमी विविध स्तरार काम करता. बायलां खातीर सेल्फ हेल्प ग्रूप करता, तांकां आमी जे वेगळे वेगळे क्लासीस घडोवन हाडटा. हे क्लासीस आमचे दिपिका आसा ते घेता, सिंधुजा आसा, भरपूर टिचरी फोंडेच्यो आसा, तांकांय आमी एक खंय तरी प्लॅटफॉर्म दिता की भुरग्यांक शिकोवपा खातीर. आनी ते ती भुरगीं जी शिकता ती दुसऱ्या भुरग्यांक शिकयता. म्हणजे आपली कला दुसऱ्या पर्यंत पावोवपा खातीर अशे तरेचे क्लासीस घेवपाची गरज आसा. म्हजो सदांच सपोर्ट महिला वर्गाक, म्हणजे वुमन एम्पावरमेंट, बायलां सशक्तीकरण म्हणटा ते करपाक म्हजो सदांच सपोर्ट आसा, ह्यान फुडें आसतलो. तुमचेय साथ आमच्या बरोबर आसतलो अशें आशा बाळगिता. परतून एक फावट सगळे टाटा स्ट्रायब, राज असो, केदार कुलकर्णी असो, त्यांचे सगळ्यांचे मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज हे शॉर्ट नोटिसार, म्हणजे लास्ट 8 दीस पयलीं आमी ठरयलें की हो कार्यक्रम घडोवन हाडुया आनी जवळ जवळ 60 सुमार एंट्री जाल्यो, स्पॉट एंट्री रजिस्ट्रेशन जाल्या. तुमी सगळे जाण हांगासर वांटेकार जाल्या म्हणून तुमच्या मना काळजाच्यान धन्यवाद म्हणटा. म्हजे 2 सोंपयता. देव बरें. दुसरो हे म्हटल्यार कोणें जर रजिस्ट्रेशन करूं ना जाल्यार प्लीज रजिस्टर करून घेया आपलें नांव आनी आमी वर्कशॉपाक आतां सुरवात करया. थँक्यू.